मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक देवाचे आशीर्वाद मागताय पळय सभा शांतीचे इम्तिदादीचे परब आचरण कर शांतीचे इम्तिदादी विशांत आमकां समजण जोडूंक आनी तांकां नमान करूंक आमकां आपोणें दिवन आसा वय मिस्तेर म्हळ्यार देवान उगडापी केल्ली सतां आमकां चड समजना जाल्यार आमी ती पातयेवंक जाय शांतीचे इम्तिदाचो मिस्तेर ती व्हरतो मिस्तेर जावन आसा हो मिस्तेर आमकां सांगता की एक देव आनी एक देवा थंय ते एक जण आनी तेगी जण मेळ एक देव वय शांतीचे इम्तिदाचो मिस्तेर आमी सदां आमच्या जिवितांत आमी नियाळ आसां तो जियोन आसां पोशणान घेतल्या दिसा याजकान आमकां सांगलें आसा नांव काडून हांव तुका पोशणान दितां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे अशें शांतीचे इम्तिदादीचे नांवे आमकां देवाच्या कुटुंबांत आनी पवित्र सभेंत आमकां स्वागत केलां त्या दिसा तान शांतीचे इम्तिदाद आमच्या जिवितांत हाजर आसा हर एक मागणे मिसाचें बलिदान शांतीचे इम्तिदादीचे नांवे आमी सुरू करता आनी शांतीचे इम्तिदादीचे नांवे आमी अखेर करता कुर्साचो गुर्त काडटना आमी शांतीचे इम्तिदादीक उलो मारून तांकां आमी नमान पटयता सतमंता म्हणलें मागणें आमी म्हणटना ह्या मागण्यांत शांतीचे इम्तिदादी विशांत आमकां जायते समजणी हें मागणें आमकां दिवन आसा आनी चडीत आमकां शांतीचे इम्तिदादी विशांत जाणा जावन जाल्यार आमी पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करूंक जाय पोरनो सल्लो आमी वाचल्या वेळार देव बापा विशांत आमकां जायती समजणी आमी जोडूंक जाता 4 वांजेल आमी वाचल्या वेळार जेजे विशांत गुंडायेची समजणी आमी जोडून घेवंक जाता तशेंच आपोस्तलाची कृत्यां आनी आपोस्तलान बरयल्लीं पत्रां वाचल्यार पवित्र आत्म्या विशांत आमकां चडीत समजणी आमी जोडूंक जाता अशें शांतीचे इम्तिदादी विशांत आमी ह्या परी आमच्या जिवितांत आमी समजणी जोडूंक जाता ते देखून आज आमी शांतीचे इम्तिदाची परब आचरण करतना आमी इतलें जाणा जाल्यार पुरो देव बाप तो रचणार जावन आसा सर्ग आनी संवसार ताणें रचला म्हाका ताणें रचला ताचे तान म्हाका जिवीत मेळ्ळां देव आमच्या बापूयजान आमचो मोग करता आमकां राखता आमकां बोगचिता आनी आमची जतन घेता आमी देवाचीं भुरगीं देखून ताच्या कुशे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय इतलें आमी देव बापा विशांत जाणा जावंक जाय तशें देव पूत देवाचो पूत तो आमी पातकां पडून नास जाता आसतना आमकां बचाव करचे खातीर सरकार ताणें संवसारा मनीस जावन तो आयलो कुर्सार मरून ताणें आमचे पातक आनी मरण भस्म केलें पुनर्जीवन जालो सर्गा चडून गेलो आनी व्हडा वैभवान तो येतलो आमकां सर्वांक सर्गींच्या राज्यांत व्हरच्याक इतली समजणी आमी जेजे विशांत आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवंक जाय तशेंच जेजू सर्गा चडून वयच्या पयलें बसयल्लें पवित्र आत्म्यान धाडटा म्हणून आनी पवित्र आत्मा आपोस्तलांचेर मरेचेर देंवता त्या धैर्यान भरता स्वार्था प्रगटूंक लागतात पवित्र सभा जल्मा येता आनी त्या दिसा थावन पवित्र आत्मो पवित्र सभेंत हाजर जावन गेली पवित्र सभा चलोवन आसा आनी वाडोवन आसा अशें शांतीचे इम्तिदाद सदां पवित्र सभेंत हाजर आसा आनी आमच्या जिवितांत हाजर आसा तर इतली समजणी आमी देव बापा विशांत देव पुता विशांत आनी देव पवित्र आत्म्या विशांत आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवन आमी जियेल्यार आमी शांतीचे इम्तिदाच्या मोगांत आनी एकवटान जियेल्ले बरी जाता अशें जियोवच्याक आयची ही परब आमकां हो संदेश पाठोवन आसा